Psalm chapter 51, verses 1 to 19. काकुळत मुजी कर देवा, तुझ्या तीर मोगान, तुझ्या ओढ दयाळेन अपराध मुझे पुसून काढ. मुझ्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काढ, मुझ्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. मुझे गुन्यांव हांव वळखून घेता, मुझे पाताक आसा सदांच मुझे मुखार. तुझे विरोध, तुझ्या एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेदना, नितीवोन प्रमाण दिताय तेदना सुखी वीण. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मालो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय, काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्कना तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. दूत म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोष असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकोंक दी, आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नाचतलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखामोळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी, देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. तुज्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी, उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. खोट्या मनशाक हांव तुजी वाट शिकयतलो, आनी पातकी तुजे जशीन परतून येतले. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारोका, आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. उगड म्हजे वोंड सरेस्परा, आनी हांव तुजी स्तुती करतलो. बलिदाना तुका मानवानान, होम बलियो भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. दुखेस्त आत्मोसो देवाक मानवता ते बलिदान. दुखेस्त आनी कालत्या काळजाचो देवा, तूं तिरस्कार करिनाय. तुज्या दयेन शियोनाक तुजें बरें मोन दाखय. जेरुसलेमाच्यो वण्टी परतून बांदून दी. तेदना तुका मानवतलीं खरी बलिदाना, होम आनी संपूर्ण बसमिल्ल्यो बलयो, आनी तुज्या वेदीचेर जातलें पाडक्याचें समर्पण.